म्हणजे चोडा मोगाचे आपोलबायचे गोंयचे भावांदो आनी भयणांदो तुमी जाणा चर्चिल आलेमांव आनी चर्चिल फॅमिली चर्चिल ब्रदर्स इतले वर्सां 45 इयर्स जाली आमी फुटबॉल चलयता आनी आमचें एकूच मागणें आशिल्लें की मागणें तुमचे मागण्यांनी आनी देवाच्या देण्यांनी हाल्या आमकां मेळपाक तुमी तेंक्यांनी येवपाक थिंगा कित्याक फाल्यां टायटल डिसायडर आयएसएलांत कोण पावतले ते आमचे मदें आनी इंटरकास्टीचे मदें गेमी आसा हांव मागतां सगळे म्हजे मोगाल गोंयच्या भाव भयणांक सदांच तुमी म्हाका तेंको दिलो आहा त्या क्लबाक आनी फाल्यां तुमी तेंक्यांनी येवन तेंको दिवन सपोर्ट करपाक आनी तुमच्या मागण्यांनी देवाच्या देण्यानी म्हजी गेम फाल्यां जिखोवन आयएसएलाक पावल्या पुरो म्हणून हांव मागतां आनी तुमी मागा फाल्यां संडे 30 तारीख हांवूय मागतां सगळे आमचे गोंयकारां कडेन आनी आमचे फुटबॉल मोगी जे पळय आसात आनी तुमगेली भुरगीं धाकटुली भुरगीं आसात तांकां फुटबॉलाचो चड मोग तुमी सगळ्यांनी येवचें फाल्यां 4:30 हे मॅचीक तुमगे सपोर्ट चड आनी चड गरजेचो तुमगे सपोर्टांतल्यान सगळें जालें देवागे आमचे भरपूर बेसांव आहात आनी तुमचे सपोर्टान हांव सजमतां फाल्यांची गेम आमी जिखतली म्हणून देव बरें करूं हांव मागतां सगळे आमचे गोंयचे फुटबॉल लवराक की हाल्या येवचे 4:30 राया ग्राउंडार आनी चर्चिल ब्रदराक सपोर्ट करचें आनी आमगे सेकंड टीम इन द आयएसएल म्हूण आमी फुडारी